वर्सान सेरेनात क्रिसमस सिजन चालू जाता, तुमकां कितें सांगपाक जाय? म्हाका चडशें कांय सांगपाचें ना, पूण जी खुशालकाय आमी अनुभवता, जे खुशालकायेन आमी जियेता ती दुसऱ्यांक वांटूंक होच आमचो आवडो जावन आसा. आनी आमची तरणाटीं आमच्या यादनिकांच्या सांगाताक आयज तीं भायर सरतात. आमचे 9 वाडे आसात आमच्या गांवांत. ह्या 9 वाड्यांनी जी जेजून हाडलेली खुशालकाय, शांती, सवस्काय दुसऱ्यांक दिवंक, दुसऱ्यां सगळें वांटोवंक आनी एके भाशेन आमी कोरी क्रिस्ती भावा भयणां कशीं एकामेकाच्या उस्क्यान जियेता हें दाखोवंक आयज आमची तरणाटीं जेन्ना भायर सरतात, खेरीतपणी आमी सगल्यांक ही नातालाची परब सगल्यांक आमकां खुशालकायेची जावंक आनी नवें वर्स जें आमकां येवचें आसा तातूंतूय आमी जेन्ना प्रवेश करतना तेंय वर्स आमकां सूख शांतीचें जावंक हेच म्हजे आवडे जावन आसा. आनी क्रिसमस लॉंग प्रोग्रामूय तुमी हय, आमच्या सांताक्रूज गांवांत आख्खोच वीकभर प्रोग्राम आसा. जावं वाड्यांनी, जावं आमचे स्टेजीचेर, जावं तियात्र, जावं डान्स, हें सगळें आसा. खेरीत भाशेन हे आख्खोच एक वीक भर आमी प्रोग्राम मांडून हाडला. जावं जाणट्यांक मिसाची बॅट, कुमसारां, हें सगळें ह्या दिसांनी आमी घातलेलें आसा. तें आमी बरे भाशेन जावंक देवाचो आदार मागता आनी देवाक आमी दिन वाचता आनी देवाक अर्घ दिता. Go, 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 go! ओके, फादर आयज तुमी आयसान सुरवात करता, कितें तुमकां सांगपाक जाय लोकांक, कितें मॅसेज तुमी वाड्यान? आयज आमी सगळीं सांताक्रूज तरणाटी ह्या फिरगोशीची तरणाटी कशी आमच्या आख्ख्या गांवांत वाड्या वाड्यांनी आमी आयज भोंवतली. ह्यो जीव गोठो घेवन जेजूच्या नातालांच्या ह्या समारंभाक आमी तयार जाता आसतना ही लागशिल्ली तयारी आमी लोकां मदें ही वांटोवंक सोदता. ही खुशालकाय आमच्या ह्या लोकांक आमी पावोवंक सोदता. आमचो देव, आमचो जेजू संवसारान येवचो आसा आनी हीच खुशालकाय आमी आमच्या लोकांक वांटून आमी संतोश परगटोवंक सोदता. आमचे 9 वाडे आसात. ह्या 9 वाड्यांनी आमी भोंवतलीं आनी ज्या सुवातेर लोक आसात त्या सुवातेर कपेलांशी वा खुर्सांशी आसात थंय आमी मातसो वगत रावतल्या, गायनां करून, कॅरल्स करून ही खुशालकाय आमी वांटतल्या.
ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाची उपट बेसावणी मागता. तेच भाशेन फ्रँसन आनी सायमन आमकां सदांच आपली गाडी घेवन आपलो सांगात फावो करून हो जावं ह्या पुरसांवांक ताणें आपली पुरसांवां तेच भाशेन आयज ह्या सेरिनादार जिवो गोटो आख्खो गांवांत पावून तांचो हात पोट आसा तर तुमकांय सगळ्यांक भेरवासता. खेरीतपणी एसी आमचे कॉर्डिनेटर सदांच आमच्या सांगात आसा आनी आपलो सांगात सांगात्यान तरणाट्या बरी वावरून हो वावर करता. ताका आयज आमी तेन्नाच ताका चोवून दीस आनी एकदां आमी ताका गायन करून आयज निमाणो सो लास्ट आमी मागणी करूया आनी उपरांत मागीर आमी फोटो काडटले. बाबाची पोटाची कविता आपली आमी मुखारा बड़ा बस तुका दिवसता कर्नाटक कृष्णारी ओलांचो जिवो गोटो घेवन आख्या आमच्या सांता क्रुजच्या काळांत आमी भोंवून जेजूस वचून आमकां एक ल्हान काम सगळें एकल्याचें मत घेवता आनी होच न्हू आमी दुसऱ्यांक घेवन दिला आनी हो सदांच आमचे मदीं वाडोवं आनी होच न्हू दुसऱ्यांक आमी दिवं आमकां तशें करपेन घेवन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पद तुमचे सोबे आसूं ईश्वर पवित्र दिवक आनी कृत आनी पवित्र तुमच्या आशिर्वाद घालूं. थँक्यू. आमची सॉरी आमी दिनवासून विसरलो आमचो वचिको खेपो बरे तरेन जावंक आमकां आमच्या वायट सर्वजांनी आदार घाल सो सेंट जोसेफ मदर मेरी मागीर शेपर्ड आसा आनी एंजल आसा भितर रावपाक जायती त्रास जाता पूण भुरगीं तांच्यांनी रावली सो वी ऑल्सो थँक देम तांच्या पेरंट्सांकूय आमी घेवन वचता आनी आमचो खुशाल सेंटा क्लॉज ताकाय आमी घेवन वचता आयज ताणें उर्बेन भुरग्यांक खुशालकाय वाटली सगळीं आसतालीं बरीं गांवांत येतालीं चॉकलेटी मेळटाली व्हेरी गुड सो हीच खुशालकाय तुवें वाटली. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. आनी एकदां सगळ्यांक कोणाक भिरवासूंक विसरना जाल्यार माफी मागता आनी सोमेस्तांक देव बरें करूं आमकां. लास्ट शेवटाक आमचो विलियम भाव आसा ताकाय आमी घेवन वचता सदांच थ्रू गोवन ह्या माध्यमा वरवीं तो आमकां आमचे सगळे लायफ स्ट्रिमींग जावं आमकां सांगात फाव करता तुज्या आनी तुज्या चॅनलाचेर आमी देवाची उपट बेसावण मागता. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. आता आमी एक लास्ट फोटो काडटले. बॉस रे तू बॉस रे आता येईल पळय येता येता मासो घे एंगल घे ना मासो